मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंबेंतली मोतयां दवरतां। ही चीना देशाची एक काणी। आदल्या काळार चीना देशाच्या एका गांवांत एकटो शेतकार जियेतालो आनी ताचे लागीं कांय मेंढरां आसलीं। ताचो एकलो शेजारी आसलो आनी तो शिकार करतालो। ताचे लागीं कांय सुणीं आसलीं आनी ती सामकी रानवटी सुण्या भशेन। ताणें तांकां तरबेज करूंक नासली। केन्ना केन्ना दुरीग उडून ती सुणीं शेतकाराच्या भाटांत येतालीं आनी ताच्या शेळ्यांक धरतालीं, घाय जाताले। शेतकारान कितलेशेच फावटी आपल्या शेजाऱ्याक हें सांगलें। शेजारी हय म्हणटालो, पूण मागीर पयलींच्या भशेनच। एक दीस ह्या शेजाऱ्याची सुणीं परत दुरीग उडून शेतकाराच्या भाटांत आयली आनी कांय मेंढरांक तांणी घास घाले आनी मेंढरां दुखोवलीं। शेतकाराक हें पळोवन खूब खंत भोगली। तो गांवच्या एका जुविजा कडेन, न्यायाधीश ताचे कडेन गेलो आनी ताणें ताका ही सगळी खबर सांगली। तेन्ना त्या जुविजान म्हणलें, तुका जाय जाल्यार म्हज्यान तुज्या शेजाऱ्याक आपोवं येता आनी कायद्या प्रमाणें ताका हांवें शिक्षा दिवं येता। पूण तेन्ना तुका एक दुस्मान तयार जातलो। तुजो शेजारी तुजो दुस्मान जातलो। आतां तुका तुजो शेजारी एक इश्ट म्हणून जाय वा एक दुस्मान म्हणून जाय, तूं ठरय। तेन्ना हो शेतकार म्हणटा, म्हाका कोणा कडेन दुस्मान काय नाका सायबानो, म्हाका इश्टूच जाय। बरें, तर तुका आतां हांव एक सुचोवणी करतां, त्या प्रमाणें तूं कर। शेतकारान म्हणलें, बरें सायबा, तुमी म्हाका सांगात। जुविजान ताका एक सुचोवणी दिली। शेतकार आपल्या घरा आयलो। जुविजान सांगलेल्या प्रमाणें आपल्या मेंढरां मदल्या 3 ल्हान बऱ्या सोबीत मेंढरांक ताणें घेतलीं आनी व्हरून आपलो शेजारी आसा ताका ते एक जण पूत आसले धाकटे, तांकां भेट म्हूण दिली। भुरगे एकदम खुशाल जाले। मेंढरां पळोवंक सोबीत आनी तांकां त्या मेंढरां वांगडा आतां खेळूंक जाता, ते खुशाल जाले। आतां आपल्या भुरग्यांक शेजाऱ्यान मेंढरां दिलात। आतां त्या मेंढरांची राखण करूंक नाका, देखून तो शिकार करपी आसल्या मनशान आपल्या सुण्यांक बांदून घालपाक सुरवात केलें। तांकां गूड केले आनी घुडान दवरले आनी फकत तो रातचेन त्या सुण्यांक सोडतालो। हाका लागून कितें जालें, शेतकाराच्या मेंढऱ्यांक आतां शेजाऱ्याच्या सुण्या कडल्यान कसलोच त्रास ना। उलटेन जाल्यार ताणें 3 मेंढरां शेजाऱ्याच्या भुरग्यांक दिलेल्यान तांची इश्टागत जाली। उलोवप तांचे मदें चड जावंक लागलें आनी हो ताचो शेजारी जेन्ना जेन्ना शिकारी करूंक वतालो ताका कितें मेळटालें तांतलें थोडें मांस तो शेतकाराक धाडून दितालो। शेतकार आपल्या शेतान कितें पिकता तें कितें आपल्या शेजाऱ्याक दितालो। अशी तांची इश्टागत वाडत गेली। पळयात, दोगी जण शेजारी, एकट्याक लागून दुसऱ्याक त्रास जाताले। कायद्या प्रमाणें ताच्यान कितें करूंक जाता आसलें आनी जुविजान ताका तें सांगलें तशें करूंक जाता, पूण तशें केल्यार तुका दुस्मान मेळटलो। इश्टागत जोडूंक एक उपाय जुविजान ताका सांगलो आनी शेतकारान तो बांदून घेतलो आनी हाका लागून थंय आतां दुस्मान काय ना, इश्टागत वाडली।
अशें आमच्याय जिवितांत घडटा न्ही. आमचीय शेजारी असतात वा आनी कोण असतात, तांचे लागीं आमी आमची दुस्मानकाय जोडच्या परस एकूच तांचे पासून आमी पयस रावंक जाय. तेन्ना आमचे मतीची शांती उरता. जाता जाल्यार इश्टाकच जोडून घेवप. तें तितलें सोंपें ना, पूण जाता प्रयत्न करूं येता इश्टाकच जोडची. हाका लागून प्रस्न तरी मिटतलो. जर इश्टाकच जोडूंकूच जायना तर दुसरो कितें उपाय पळोवन आमी त्या मनशाच्या संबंदांत चड वचचे न्हय. कित्याक ताका लागून आमचेच त्रास वाडटात. मागीर आमची शांती पाड जाता. मागीर आमकां न्हीद पडना, आमकां तांचो राग येता. मागीर आमी तांचेर सूड घेवंक सोदता. अंतल्यान कांयच बरेंपण मेळना. प्रस्नांक जाता तितले भशेन शांतीची वाट सोदप चड बरी. झगडीं झुजां अंतल्यान कोणाकूच फायदो ना. आनी आमी पळयलां संवसाराचेर कितले कडेन झगडीं झुजां जातात. लुकसाण कोणाचें जाता? निरपराधी लोकांचें जाता, भुरग्या बाळांचें जाता, बायलांचें जाता, जाणट्यांचें जाता, सगळ्यांचें जाता. पूण चड त्रास जाता ते हांकां, भुरग्या बाळांक. म्हणटच जेन्ना आमचे कडेन कठीण प्रस्न उपजाता आमी शांतपणी विचार करूंक जाय. आनी आमकां जर उपाय सुचना, आमच्या परस कोण जाणकार मनशां आसात तांकां आमी विचारूंक जाय. तांची आमी बूद विचारूंक जाय. आनी मागीर एक सारको निर्णय आमी घेवंक जाय. तेन्ना ताचो फायदो आमकांच जातलो. तर आमच्या जिवितांत आमी शांतीची मनशां जावया. प्रस्न आमच्या मुखार उबे जाताना ताका शांतीची वाट सोदुया आनी ते शांतीचे वाटेन आमी मुखार वचुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.